बरो दनपार सोमेत सैऱ्यांक मागता. सैऱ्यान हांव तुमकां सोमेस्तांक बरो दनपार हांव मागते आसा. देव बरो देस दिवं सैऱ्यान हांव तुमकां. देव बरें करूं. मोगाचें न्हू थोड्याच घडयां आदी हांगासर पालताने तेका जाप घडलें. आमच्या जिवितांतय तें घडिल्लें आसा काजारियांच्या. अशें म्हणटाना तुमी जाणात वामांजुरचो सुनील 10:30 वरां पयलें. तशेंच कारकोळची बाय लविना 10:30 वरां पयलें अंकवारी जावन हांगासर ह्या देव मंदिरान भितर सरलीं. आनी 10:30 जावन 11:30 जायची जाल्यार तीं होकाल आनी णवरो जावन भायर आयलीं. आनी आज तांच्या जिविताचो बरो दीस, संभ्रमाचो दीस. देवाच्या कृपेन आमाचो मेस तांच्या साक्षेन होकाल आनी णवरो जावन लग्नाचो 7वो सक्रामेंत घेवन तांच्या जिविताचो बरो दीस, भांगराळो दीस आचरण करच्याक सुनील आनी लविना कुटुंबा बराबर आयती आसात. तांच्या बऱ्या दिसाक आमी सक्कट सैरी तांच्या मोगा खातीर उबे रावून तळयांचो शिवर दिवन आमचे मदें स्वागत करया. बसले कडेन तावनो सुनील आनी लविनाक आमी पळय हांगी सैऱ्यानो. आज होकाल आनी णवरो जावन हांगासर सोबून आसात सुनील आनी लविना. तांकां पळयतना आमकां सगळ्यांक संतोश जाता. तांच्या जिविताक बरें मागच्याक आमी सांगाता मेळ्ळ्या. तर आमी पयल्यान पयलें आयच्या दिसा सुनील आनी लविना तुमकां बरें काजारी जिवीत आशेत हांव तुमच्या लांब पयनान सुमी देजू मोरी माय तुमकां सांगात दिवं दी अशी आमची आशा आनी बरवचो सैरी तेंच आशेतात. तर आमी जोरान एक फावटी ताळयो दिया सुनील आनी लविनाक बरें मागुया. ह्या बागी सुवाळ्यांत 2 कुटुंबां एक जाल्यान कोरेया केलें आनी सोजा केलें. आमचे संगी आसात भोमानेस्त पीटर आनी मानेस्तीन मोनिका कोरेया हांगासर सोबून आसात. न्हवरे बाबाची मम्मी आनी डॅडी कार्याचो येजमान आनी येजमानी. तशेंच होकालबायाची आवय बापूय भोमानेस्त लॉरेन्स आनी मानेस्तीन ग्रेटा डिसोजा आमचे संगी आसात. कार्याचो येजमान आनी येजमानी. वडिलां तर्फेन सक्कट सैऱ्यानो तुमकां ह्या सुबीत संभ्रमाच्या कार्याक बरो येवकार हांव मागतां. कार्याच्या येजमान्याक आनी येजमानीक आमी उल्हासुया बरें मागुया. आज तावनो सुनील आनी लविनाचें जिणें बऱ्यान सुरू जाता. हाची संकेत जावन हांगासर आसा गोडसाणेन भरलेली केक. आमी आमचें दूख हेरां लागीं सांगतना केदाळाय तें दूख कितें जाता? आमचें दूख उलयत तुमी कांय तोंदरे नान. आमचें दूख हाळू जाता. संतोश हेरां लागीं वांटून घेता आसतना आमचो संतोश दानेरला बातेरजेर आमचो संतोश दडतो जाता. आनी आज हें भागी जोडें तांच्या जिविताचो संतोश दडतो करच्याक आशेतात. हातीं
आसची सुमार आसची घटसाणेन भरलेली केक कातरचे बराबर बाय लाविना. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented, but that was in the bad old days before I met you. When I let you walk into my heart. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. I was afraid to think that you thought you were above me, that I was only fooling myself to think you loved me. But since tonight you said you wouldn't live without me, that round about me you wanted to stay. सैर्यानो हांगासर पळया सुनील आणि लवीनाक सांगात दिवन आसा. हांगासर धाकटुलो मानकुलो बाबा बाबा खंय बता बाबू हांगे बाबू तो ताच्या संवसारांत आसा. बाबा मिकायल तुजें नांव व्हडल्यान सांग बाबू. मिकाईल. हाय कर सगळ्यांक हाय कर हाय म्हण. हाय. वाव मिकायलाक आमी सर बरें मागता आयच्या दिसा तो कुमोकर्न आसा. हांगासर पळया दोगां धाकटुलीं नेणटीं भुरगीं आसा तांचें नांव आमी आयकुया. सोनिया. वाव हाय कर बाय सगळ्यांक. हाय. वाव आनी एकलें बाय आसा कॅरोलिन. बाय कॅरोलीन. खंयच्या क्लासीन शिकताय पता तूं. थर्ड. वाव 3rd स्टँडर्ड. तुमकां सगळ भुरग्यांक आमी उल्हासीत हांव बरें मागता. या हांगासर पळया आईचो मालदेडो न्हवऱ्या बाबाचो मोगाचो भाव आसा अनिल कोरेया. आपल्या भावाच्या ह्या काजारा बाबतींत जायते वावंट रटावळ ताणें घेतल्या आनी आज ह्या संभ्रमाचो सडीत वांटो जावन शॅम्पेन आसा आनी मालदेडो न्हवऱ्या बाबाचो भाव ह्या संभ्रमाक चालन दिता. आनी ह्या संभ्रमाची घोडसाण आमकां दिवच्याक फुडें येतात आयचे गरबारे ट्विन्स केटरर्स मँगलोर. मोगाचेनो आज बऱ्या जिविताक पांय तेंकल्ल्या सुनील आनी लवीनाक बरें मागचे रिवाज खंडीत गरजेचे. आज आमा सुमेस्ता तर्फेन ह्या बागी जोड्याक बरें मागच्याक उल्हासूंच्याक आमचे संगी आसात व्हंकलेच्याच नांवान सगळ्यांक वळखीचे. न्हवरे बाबाच्या वाड्याची गुरकारन जावन फाटल्या 4 वर्सांत हांव तिणें सेवा दिल्या. आपल्या येजमानी मानेस्त लेस्ली डिसोजा संगी दोगां भुरग्यां संगी हो मांजुरान ती वस्ती करन आसा. एक शिक्षकी जावन लेक्चरर जावन बोंदेलच्या MJC कॉलेजींत कॅमिस्ट्री लेक्चरर जावन ती सेवा दिवन आसा.
ताच्यावर निसड करणं लग्ना जिविताची 13 वर्सांची अनुभव आसून आपल्या जिणये भोगनांत कितें तिणें बरेंपण भोगलां तें ह्या जोड्याक बरें मागच्याक बरें सांगच्याक बरें आशेवच्याक बरी भलायकी मागच्याक बरी मनीस आमचे संगी आसा ती आसा मानेस्तीन लविना डिसोजा. तुमचे समेस्तां तर्फेन ह्या भगी जोड्याक बरें मागच्याक उल्हासूंच्याक. देव बरो दोन पार देव सुनील लविना आणि मोगाच्या ओवळ्यानो. आज लग्न बांधान एकवटलेल्या सुनील आणि लविना हांच्या काजारी जिविताक तुमच्या सर्वांच्या तर्फेन अभिनंदन पाठवूंक कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणूंक तशेंच भलायकेची उतरां उलोवंक हांव संतोष पावता. सुनील आणि लविना आज तुमी लग्नाचो सक्रामेंत जोडलो आणि हो सक्रामेंत जावन आसा एक कुटाम बांदून हाडचो, 2 कुटुंबां एक करचो. लग्ना बेसान तुमी दोगां मात्र एकवटूनांत बगार 2 कुटुंबां एकवटल्यांत. आज सुमेस ओवळ्या तर्फेन तुमकां परबी पाठयता तुमी हो बेस विंचून काडिल्ल्या खातीर आनी तुमचे 12 वर्सांचें सोपान जारी जालां. आतां लविना आनी सुनील हांच्या दोनी कुटुंबाची एक झळक करून दिवंक हांव आशेतां. पयले होका लविना डिसोजाची परिचय. हाचो पापा मानेस्त लॉरेन्स डिसोजा आनी मम्मी मानेस्तीन ग्रेटा डिसोजा. होकले गेले कुटाम क्रशीचे कुटाम म्हूण सांगूंक हांव खुशी उरतां. हांणी नेल्लीकारच्या सेंट विक्टर फिर्गजेच्या सेंट लॉरेन्स वाड्यांत वस्ती करून आसात. मानेस्त लॉरेन्स डिसोजा एक क्रशीक तर मानेस्तीन ग्रेटा घराची संपूर्ण जबाबदारी सांबाळते आसा. हांगा दोगां भुरगीं मालगडे आईची होकाल लविना डिसोजा आनी दुसरो रोशन डिसोजा. हाणें दया करून उबे रावचें. तुमी बस. रोशन डिसोजा बेंगलोरांत एम्फिनॉल इंटरकनेक्ट इंडिया प्रायवेट लिमिटेड हांगासर एसोसिएट ऑफिसर ॲट एक्सपोर्ट डिव्हिजन जावन वावर करून आसा. हाका ताच्या वावरांत सर्व बरें मागता. आनी आतां होकाल लविना विशयान सांगचें तर देवान तिका जायत्या टॅलंटांनी भरल्यान. हाका भाशण स्पर्धांत भाग घेवचें म्हळ्यार मस्त आसक्त म्हूण कळीत जालें. तशेंच एम्ब्रॉयडरी करचे हाचे हव्यास जावन आसा. लविना फॅशन डिझायनींग कोर्सी ताणें केला. तशेंच कंप्युटरांत PGDCA पदवी आपणायल्या. सांगातास M.Com पदवी जोडून प्रस्तुत मंगळूरच्या सेंट एलोशियस डिग्री कॉलेजींत क्लर्क जावन वावर करून आसा. ते मस्त चुरूक आनी अस्कुर्या मुखामळाचे मोवाळ उतराचे गरजेक स्पंदन करचे तशेंच स्वाभिमानाचे भुरगें तें जावन आसा. आनी आतां होरेत सुनील कोरेयाची परिचय. सुनीलाचो पापा मानेस्त पीटर कोरेया आनी मम्मी मानेस्तीन मोनिका कोरेया. दयकन उबी रावा. वामंजूरच्या सान कामेलीक समर्पिल्ल्या फिर्गजेच्या नित्यादार वाड्यांत हांची वस्ती. देव बिरांतीचे मागणे रजाराचे त्याग सॅक्रिफिसाचे भोव अपूर्बायेचे कुटाम. मानेस्त पीटर कोरेया पालदानेच्या सेंट तेरेज ऑफ कलकत्ता इगर्जेंत मिरन्याम जावन सेवा दिवन आसा. ताची पतीन मोनिका कोरेया कुटुंबाची जबाबदारी घेवन आसा. ती मस्त हुशार चालाक चुरूक अशें जावन पती पिटर मिरन्यामाच्या कामार व्यस्त जावन आसल्यारय भोव अपूर्बायेन आपल्या भुरग्यांचें पालन पोशण तांकां बरें शिकप बरी देख बरी क्रिस्ती मौल्यांनी तांकां वाडयला. एक मोगाळ स्त्री ती जावन आसा. हांकांय दोगां भुरगीं. मालगडो आयचो न्हवरो सुनील कोरेया आनी दुसरो अनिल कोरेया. हो दुबायंत प्रोजेक्ट इंजिनियर जावन वावर करून आसा. आज न्हवऱ्याक देडो तो जावन आसा. हाकाय ताच्या वावरांत सर्व बरें मागता. आनी आतां न्हवरो सुनीला विशयान आपले शिकप संपोवन इलेक्ट्रिकल अँड प्लंबींग फिल्डांत स्वंत आनी पार्टनरशिपान वावर करून आसा. हो एक मोगाळ सादो बळो आनी कालतो सोलो म्हणयेत. म्हाका ताची ओळख थोड्या वर्सां आदीं आमच्या फिर्गजे मट्टार गाद्यान गम्मत म्हणलो खेळ मांडून हाडिल्ल्या वेळार जाल्लो. हाणें आमच्या वाड्या तर्फेन मस्त उर्बेन खेळांत पात्र घेतिल्लो. ताका खेळांत आसली उर्बा पळोवन हांव विजमीत जाल्ली. हेरांचो हुस्को ताका आसा. सुनील एक हार्ड वर्किंग पर्सन
जावन आसा तशेंच ताका कुटुंबांतय वर्ती जबाबदारी आसा आनी आपल्या कुटुंबाचो तो मस्त मोग करता. सुनील आनी लविना आज जावन तुमी दोगां आसली एक जाल्यांत. तुमी दोगांय वेगवेगळ्या कुटुंबांत जल्मल्यांत, वेगवेगळ्या वातावरणांत वाडल्यांत जावंक पुरो. तुमची संस्कृती, आचार विचार, रिती रिवाजो वेगवेगळ्यो जावन आसात जावंक पुरो. आज जावन तुमच्यो आलोचना संगता व्हरूंक आसा. दोनी कुटुंबाच्या मलगड्यांक आनी मोगाच्या मनशांक मान आनी गौरव दिवंक आसा. सुनील आनी लविना काजारी जिवितांत 3 संगती तुमी पाळोवंक आसात. पयली भास आज तुमी स्वंत कुशीन काजार जाता म्हूण आलतारी मुखार आनी देवा समोर दिल्ली ती भास. दुसरें, एकामेकाचो उजवो हात धरून सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन, विश्वासपणान आनी मनान लेखता म्हणली भास. तिसरें, एकामेका घाल्ली ती मुदी, त्या मुदयेक ना सुरवात ना अंत, तशेंच तुमचो मोग अमर उरो. कित्याक मुदयेच्या बोटाच्या शिरेक आनी काळजाच्या शिरेक लागशिल्लो संबंद आसा म्हणटात. लांब काळ सांगत जियोवचे बाग तुमकां दोगांयकी फावो जावं दी. तुमी 3 आलतारीक मान दिवंक आसा. पयलें, मागण्याची आलतार. आज जावन तुमी सांगाता मागाजे, प्रे टुगेदर. दुसरें, जेवणाची आलतार. दिसाक एक पावटीपुणी सांगाता बसून जेवंक जाय, ईट टुगेदर. तिसरें, विशेवाची आलतार. तुमी तुमकांच एकामेकाक समर्पून दिवंक जाय, स्लीप टुगेदर. सुनील आनी लविना आज जावन तुमी सांगाता मिसाक वसाजे, सांगाता मागाजे, एकामेकाची तालेंतां प्रोत्साह दिजे. सुखी आसल्यार रात बुडच्या भितर सॉरी म्हणा. कोणी एकलो सॉरी म्हणूंक शिका ते दळा एकामेकाक मनस्तापाक अवकाश आसो ना. देवादीन कोंकण कोगोळ विल्फी रेबिमसाच्या उतरा भाशेन इल्लो मोग, इल्लो राग, इल्ली लढाय, हिस्स घरांतली दादोसकाय. ह्या लढायामध्ये भुरगीं दोगां आसूं दी. देवान दिल्लीं भुरगीं मोगान स्विकार करून तांकां बरें शिका, बरी देख आदर्श तुमी दिजे म्हूण हांव सर्वांच्या नवी ह्या बागे दिसाचे रास उल्हास तुमकां पाठयतां. आखेर करच्या फुडें आमा सोमेस्तांचे नावे आशेता हांव तुमकां बागी एक लांब अवधेचे, संपूर्णायेचे, अभिवृद्धेचे आनी संतोषाचे काजारी जिवीत. देव बरें करूं. सैऱ्यानो, मानेस्तीन लविना डिसोजान मागल्ली भलायकेची उतरां कशीं आसलीं? काल कोणे आयकोन हांगे म्हणून कशीं आसलीं सैऱ्यानो? भलायके बरीत आसली, बरी तयाराय करन अपुरबायन ह्या भागी जोड्याक बरें मागलेल्या मानेस्तीन लविना डिसोजा तुमकांय सर बरें मागता. तुमच्या मिसावांत तुमकांय जैत आशेतां. आनी आयला वेळ आमकां आयच्या रायाक आनी राणयेक आयकोवच्याक. तर सुनील आनी लविना आमचे समोर तांच्या मुठभर काळजांतलीं खांटभर बोगनां घेवन आमचे समोर. देव बरो दीस जे तुमकां सर्वांक. हांव पयलें आर्गां येता धन्य देवाक आयचो संतोषपुरीत दीस आमकां फावो केल्ल्या खातीर. हांव उपकार आठयता म्हज्या मम्मी बापाचो आनी म्हजो भावाचो तशेंच लविनाच्या आवय बापायचो हांव उपकार व्हरता. हांव उपकार आठयता आयच्या मिसाव बलिदान भेटयल्ल्या फादर आल्बान डिसोजा आनी अर्थभरीत शर्मा दिल्ल्या फादर वाल्टर डिमेल्लो हांकां देव बरें करूं आनी हेर पत्रांपांकी देव बरें करूं. आयच्या ह्या दिसा हांव उडास करूंक आशेता म्हजो आबाचो आनी मायचो. तांचे बेसव आमचे सदांच आसतले म्हणून हांव फातयता. हांव उपकार आठयता आयच्या संभ्रमाचो रुचीक जेवण तयार केल्ल्या ट्विन्स कॅटर्स, डेकोरेशन केल्ल्या लोब अरेंजर्स, फोटोग्राफी केल्ल्या नेल्सन फोटोग्राफी हांकां देव बरें करूं. MC केल्ल्या अनिल सराक हांचे उपकार बावडटा. तशेंच सावंड सिस्टम केल्ल्या आयवान रॉड्रिगस हांकां देव बरें करूं.
तशेंच आमच्या उतराक फाळो दिल्ल्या देऊन हांगासर आयिल्ल्या सर्वांक एकेच उतरान देव बरें करूं. पयल्यान पयलें हो संभ्रम बऱ्या रितीन कसलीच अडकळ नासतना चलोवन व्हरूंक दराळ बेसांवांनी राखून व्हेल्ल्या धन्य देवाक अर्गां पटयता. हांव उपकार आटयतां म्हज्या पप्पा मम्मीचो आनी भाव रोशानाचो. ताणें म्हाका बऱ्याचशे गुणांनी वागून हर एका मेटांनी मोगान सांबाळलां. तांकां काळजांत हांव देव बरें करूं. तांच्या ह्या मोगाक ऋणी जावन आसा. म्हाका ल्हानतावन शिकप जोडच्याक हर एक रितीन कुमक केल्ल्या सोमेस्तांक देव बरें करूं. रोसाच्या तशेंच काजराच्या कार्याक प्रत्येक आनी परोक्ष रितीन सहकार दिल्ल्या तशेंच आमच्या आपोवण्याक पाळो दिवन हांगासर जमलेल्या सोमेस्तांक देव बरें करूं. थँक्यू वन अँड ऑल. मोगचनो सुनील आनी लविना कशी उलयली, काळजांत हांवन उलयली न्हय गे. तांच्या काळजांत ते बरोल्ल्यान दिनवासनेचीं बोगना आज ती म्हणूंक पुरो सुनील आनी लविना. मुखल्या दिसाक आमी मॅट काडुया, फांटे फुंटल्यार उमटून उडोवया, खांटे तोपल्यार दोगांय काडुया आनी सुबीत सुंदर फुडार बांदुया. नवें जिवीत, नवो फुडार, नवें कुटाम बांदूंक आयतें जाल्ल्या सुनील आनी लविना आमी सक्कट सैरी तुमकां बरें मागता, बरें आशेता. तुमचें जिवीत बरें जावं दी, सुखी जावं दी, नंदन आनी चंदन जावं दी अशी आमची आशा घेवन वायन उरला तर इल्लो इल्लो आमी सेवया, तांकां आमी बरें मागुया. सांगता म्हणया देव बरें करूं. देव बरें रो, देव बरें रो. चीयर्स. कॉंग्रॅच्युलेशन. Goes to my head, makes me forget that सैऱ्यानो मुखले कार्य आमी जनाव सुनील आनी लविनाक आमी मस्त संतोश दिवंका. त्या पैकी आज तांच्या लग्ना जिविताचें हें पयन मुखारसून व्हरता आसतना ह्या भागी घडये तांच्या लग्ना जिविताचो पयलो नाचपाचो एक पुरशांव जावंक आसा. पुरशांव खंय पयसो सोंग ना, पालदाने तावन गुलशेखर नाका हांगा तावन तैम सोरेचें गेल्ल्या वाटेन पाटी येवचें. सुनील आनी लविना या. लविना सुनील इल्लें डान्स करचें. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. My pony lies over the ocean. My pony lies over the sea. My pony lies over the ocean. Oh, bring back my pony to me. Bring back, oh, bring फाटल्यान आशिल्ली सैरी सगळी हात वयर कर, ताळयो दिते मुखार या. हात वयर, ताळयो ताळयो ताळयो. बसून आसले सैरी सुनील आनी लविनाचे बऱ्या दिसाक आमी ताळयो दिवन तांकां आमच्या मदें बरें मागुया. सुनील आनी लविना तुमी पाटींग घेवन पळयलें तर पळया तुमच्या सांगातपणान कितलीं जाणां संतोश पावतात. थोडी म्हणूंक पुरो पुतापणान पडलय आमचे सांगाता देखून संतोश पावो एक निमाणे घडये म्हणूंक की पुरो थोडी हें बरें जिविताक तुवें पांय तेंकलाय तुका आमी सांगाता सांव म्हणलें असो संकेत जावन सांगात दिल्ल्या चक्कड आमच्या कुटुंबाच्यांक बसून आसलीं सैरी उल्हासुया बरें मागुया. आनी एकाक 1 मिनट आसतना सुनील आनी लविना हांगासर पालदने देव तेंपलाच्या ह्या वाठारांत सुबीत संभ्रमाचे ह्या घडये होखाल आनी नवरो जावन जिवितांत पयले फावटी एकामेकाच्या वेंगेंत पयलो नाच सोबयतलीं. तुमकां आमी बरें मागता. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. I found a girl
sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be वाव भारी एका पुरबाई सुबीत कन बरें कन नासली. नवरो बाबू हकालबाई देडो आनी देडी आमी सगळीं तांकां बरें मागुया. आनी आतां आयला वेळ आमकां सगळ्यांक हो संभ्रम ददोशी करच्याक. आमी वट्राशी नाचचे आमच्या आमच्या जोड्याक घेवन. जायत गे सैऱ्यानो, जायत गे या. नाच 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 नारी नाच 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 कित्याक आसुकाचे दारू गडला. ही सगळी गजबजूर सांडणारा नाच नारी नाच कित्याक आज नवे जीवन देला. येणारा नाच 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 नारी नाच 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 कित्याक आसुकाचे दारू गडला. ही सगळी गजबजूर सांडणारा नाच नारी नाच कित्याक आज नवे जीवन देला. बारीक अपुरबाई बारीक सोबाई माटवाचो संभ्रमाक या तुमी सोबाई दिल्या सर नाचप्यांनी सांगात दिल्या सगळ्यांक देव बरें करूं. उल्हास तुमकां दया करून आमी बसुल्ले बरी करया. मोगाच्यानो हांगासर पळया आयच्या दिसा आमच्या नवऱ्या बाबाक मालदड जावन कुमोग करनासा. नवऱ्या बाबाचो मोगाचो भाव सुबेत पुडपुडीत काडमेशी आयिल्लो प्रायेक पावलोलो कामार आसचो तें परगांवांत बऱ्या सांबाळार आसचो सुबेत तरणाटो अनिल कोरेया हांगासर सोबून आसा आनी ताचेंय बरें जावचार आसा. ह्या बाबतींत आमी आयच्या मालदेड्याक अनिलाक कितें करुया बरें मागुया उल्हासुया. देव बरें करूं अनिल तुका. त्या बगलेन पळया आयच्या दिसा बाय लविनाक सांगात दिवन आसा तिची सेकंड काजीन भयण बाय टिना डिसोजा MCA शिकप तिचें जालां. सिस्टर जावची आलोचन खंडीत ना म्हण चिंता. वय काजाराक ती आयती आसा सैरीक जावंक ना चिरक्याक पळोवन दवरूंक ना. कालेंबे लाविना जाला गे वय तर आमकां काल्या कोणाची खबर न्ही गे बेश्टें तरी. वय लविनाक आमी बरें मागता. आयचें MCA दोळ माट्टार कशें जालें बाय टिना सिंपल जावन बरें जालें. तुजें काले आयक राव जालें वा सुपर जालें म्हणटा.
तुझे काजार वेग गेल्ले म्हजो एक उडास दवरल्यार बरें न्ही गे नेक्स्ट इयर आसा वय खंडीत तुमकां दोगांयकी टिना आनी अनिल तुमकां आमी बरें मागता तुमचेंय बरें जावं दी अशें आशेता देव बरें करूं मोगाचें न्हू फुडलें कार्य आसा बाय लविनाक साडयार सोबोवचें नवऱ्या बाबाची काजीन भयण आसा बाय सुनीता तुमचे लागीं विनंती व्हंकल बायक साडयाक उठोवच्या सर्गींच्या मोगाळा बापा आज आमी तुका अर्गां दिता सुनील आनी लविनाक जिणयेंत तुवें व्हंकल आनी न्हवरो जावन तुज्या खुरपेन नेटयल्ल्या खातीर तांच्या ह्या मोगांत आनी एकवटाचो संकेत जावन आमी तांच्या मोगाची सेवंक वेच्या ह्या जेवणाचेर आनी हे जेवण तयार केल्ल्यांचेर हांगासर हजर आशिल्ल्या आमचो समेस्तांचेर ह्या कार्या फाटल्यान वावर करतल्यांचेर ह्या कार्याक येवंक हजर जावंक जायनातल्यांचेर सगळ्यांचेर तुजी बेसावां घाल म्हूण मागता जोजी येताय रास करताय ससनाच्या ससनाक आमेन बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन देव बरें करूं सैऱ्यानो विंचून तुमची जेवण आयतें आसा नाचपाकी तुमकां अवकाश आसा ट्विन्स केटरर्स आमकां सुदारसून आसात
काळजांतली मनांतली जिवितांतली चली गो तूं नशिबांतली चिंतनांतली स्वप्नांतली नारी गो तूं काळजांतली मनांतली जिवितांतली चली गो तूं नशिबांतली चिंतनांतली स्वप्नांतली नारी गो तूं. शेगुनाची सुनो खरे केल्या कुटुंबांतली बाई लविना आयती आसा आपल्या नवऱ्या बराबर साड्यार सोबोनू हांगासर ह्या वेदेक परत येवच्या सुनील आनी लविनाक आमच्या मध्ये आमी स्वागत करया. शेगुणाची सून म्हणटा बरे तिचे गुण वाड्यांतलो लोक सगळो खुशाल जाला घरांत आयल्या म्हूण शेगुणाची सून. आईच्या दिसा सोबोन आसा शेगुनाची सून बाई लविना. शेगुनाच्या सुनेक पळोवन आमी सक्कट सैरी संतोष पावता. वैगी का सोबयल्ल्या सक्कट स्त्रियांक आमी उल्हासूया. आनी सुनील कितें म्हणटा लविनाक पळोवन सुबे दिसता. आनी आईच्या दिसा ह्या सगळ्या सभे वजेर सुनील लविनाक आपणाची पतेन म्हणून परत वळखून घेता. ताच्या बोलसांदासची खर्यामणी बाय लविनाच्या गळ्या भोंवतणी सोबयता. काजारी जिवितांत संतोषाने वडपोन घेवच्या की दिवच्यात आसा. आनी आज लविना आनी सुनील जिवितांत एकामेकाक बरेंच दिवंक येतात असो संकेत जावन तांचे हात्याचे फुलांचे जेले एकामेकाक अदल बदल करतात. पयले लविना सुनीलाक मोगाचो संकेत जावन जेलो. तुका तुंगो म्हाका एगो एगो लागगी म्हज्या लायगो म्हाका मोगाचे ते दोळे तांबडे तुजे पोले हे तुजेर म्हाका दोळे ह्या काळजांत धडधडे. तांबडे तुजे पोले आयको नाही पद. तांबडे तुजे पोले तुजेर म्हाका दोळे ह्या काळजांत धडधडे. काळजांत संतोषाचे उमाळे घेवन आज सुनील आनी लविना एकामेकाक कितें करतात आमी पळोवया. Kiss me, close your eyes and miss me. वाव सैर्यानो तुमकां कशी जाली तर तुमी दिया पळया ताळयो मात्र. वाव सगळ्यांकी देव बरें करूं. फुडलें कार्य आसा दोनी कुटुंबाची वडिलां फुडें येतात तांच्या भुरग्यांक बेसांव दिवच्याक आनी पासोडी आयर करच्याक विनंती करता. मानेस्त पिटर आनी मानेस्तीन मोनिका कोरेया तशेंच मानेस्त लॉरेन्स आनी मानेस्तीन ग्रेटा डिसोजा तुमी फुडें येवचें तुमच्या भुरग्यांक पासोडी आयर करच्याक. Hantullali Suzy Manik Manik nirfazala Horeta dave kushi. Shimpo bimbuli chamula
हांगासर पळयात सैऱ्यानो दोन कुटुंबाचें मिलन ह्या दोन काळजांच्या मिलना बराबर जाते आसा सोजां केल्यांनी कोरेया केले हेणी हे असो सन्मान हेणी पयलें फुलां तुरे दलबदल करतात पुटलून धरतात पयशे तावन दामून केस दितात कोरोना आसा न्ही देखून तशें तांणी केल्ले बरी तुमी केल्या जाल्यार मागीर कितें जाय एका कुटुंबान मोगाशी बाय इल्लो मोग इल्लो रागली लढाय इस्करांतली दादोसकाय कितें जाय एका कुटुंबान मोगाशी बाय इल्लो मोग इल्लो रागली लढाय इस्करांतली दादोसकाय दोगांय येणीचे शेंडे पळया एकूतले एक आसात फुलां माळन भारी एक सोंपतात आनी आज नेल्लीकारची ग्रेट्टा माय मस्त कुशेन आसा कित्याक म्हळ्यार सुनील तसलो सुबीत पुडपुडीत गुणेस्त जावय तिका फावो केला माय जावयाक मान करता दिवन भांगराची मुदी त्यानंतर मायो पागुरनो आसल्यार तांकां अवकाश आसा कसर जायचे म्हणना 500चे 100चे मागीर 50चे चलतात नोट आसल्यार पावतात मुखार येवचे Maglar kita guboreta Maya poita Deda pauda मायो असल्यार वेगळी या Mai dita manta नोट पावतात कसं रद्द जायचे म्हणना Mudi bangrachi Mai dita manta Ti mudi gal horeta Osana kamisak Osana kamisak दिष्ट जायत तुका होरेता नष्ट जायत म्हाका दिष्ट जायत तुका होरेता नष्ट जायत म्हाका अनिलाचे नशीब पळया 5 मायो आयल्यो 5 किसो जाणां आयली 5 जाणां 10,000 रुपये घाल्याक जाले 2,000चे नोट उत्तात एक मात्र 500 गिम न्ही कालें करचें आतां सैऱ्यानो दिवंक गिना न्ही पळया तुमचो ताळो पळया कितल्यांना दिवचे म्हणटात कितलीं जाणां दिनोजो म्हणटात तुमी दोनी माटवांत आसात ಸನ್ಮಾನ್ಯ ನಮ್ಮ ಸ್ಥಳೀಯ ಕಾರ್ಪೊರೇಟರ್ ಸನ್ಮಾನ್ಯ ಶ್ರೀ ಭಾಸ್ಕರ್ ಕೆ ಅವರು ನಮ್ಮೊಂದಿಗಿದ್ದಾರೆ ಸರ್ ತಮಗೆ ಪ್ರೀತಿಯ ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಕುಟುಂಬದ ಹಿರಿಯರ ಪರವಾಗಿ ಕೋರುತ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ ಕಾಲೆಂ ಬಾಯ್ वांटो जाय की बाय बिरमोत ते मुखार आयलें 1-2 हजारांचो नोट दी नाल्यार पोटले तात घालतात तांचे एक दी बाय एक दी एक कांडी 2,000ांचो पुरो हां पुरो हां जालें नशीब 5,000 रुपये त्या कुशीन गेले सकट मायांक आमच्या उल्हास आनी दिनवास देव बरें करूं दायकरन बसका स्विकार करची फुडलें कार्य आसा होकालबायक ओपसून दिवचें आनी ओपमाची वडिलां फुडें येवचें होकालबायक ओपसून दिवच्या संदर्भार बेसांवां दिवचीं बाय जसिंता आमचे संगे आसात ह्या घडये आमकां ती गावन संतोश दितली सुंदर तुझी रूपणी काजराची ती प्राईक पावतस हो तुका वेळ फुल तू आमच्या बागींतले सोबीत सुंदर तुझी रूपणी काजराची ती प्राईक पावतस हो तुका वेळ भयणी भयणी म्हजी भयणी पळोवंक दिसताय तूं राणी सुखा संतोषांत नोऱ्याची घरी सांबाळ सांबाळ तुजी जिणी भयणी भयणी म्हजी भयणी पळोवंक दिसताय तूं राणी
संतोषान नवऱ्याची घरी सांभाळ सांभाळ तुझी दिणी सैऱ्यानो भोव सेंटिमेंटाळ घडी व्हंकलेक नवऱ्याच्या हातीं ओपसून दिवची ह्या संदर्भार व्हंकले गेल्या कुटुंबातर्फेन तांचो मोगाचो कुटुंबाचो सैरो मानेस्त जॉसी तांची बोगनां उसारतले. मोगाशानो आमच्या भुरग्या लविनाक सोजा गेल्या कुटुंबातर्फेन भोव ह्या सेंटिमेंटल घडींतल्यान आमी हांगासा ओपसून दिवच्या कार्यान लविनाक ताचे आवय बापूय आनी कुटुंबादारांनी ताका कुटुंबाचो बरो मोग दिला. ताच्या आवय बापायनी ताका बरें शिकप दिवन बरें लौकीक मौल्यांनी ताका नेटोवन ताका सर मौल्यांनी ताका बरें शिकयलां. कुटुंबाची जबाबदारी सांबाळचें देणें ताका खंडीत आसा. ह्या वक्ता सोजा केल्या कुटुंबातर्फेन व्हडा संतोशान ह्या घडीता वेळार कुरे केल्या कुटुंबाक आमी ओपसून दिवंक तयार आसा आनी खंडीत ते तुमच्या कुटुंबांत एक बरो कळो जावन फुलोवन तुमच्या कुटुंबाक सांगता एक व्हरत्या जबाबदारेन ते जियेतले. तरी एक ल्हान तरी कितेंय ताचे थंय सुखी घडटा आसतना त्या भुरग्याक तुमचें तिद्वण गरज आसा बरें मार्गदर्शन गरज आसा आनी कुटुंबाचो मोग खंडीत तुमी दिता तातूंत फत येवन कुऱ्या केल्या कुटुंबातर्फेन होरेत सुनिलाक आमी ओपसून दिवंक खुशी व्हरता. देव बरें करूं. व्हंकले केल्या कुटुंबाच्यानो नवऱ्या केल्या कुटुंबातर्फेन आमी आमच्या व्हंकलबायक बाय लविनाक खंडीत आमचो हरेत बाबू सुनील आनी तांचे कुटामो तांच्या कुटुंबांतले सुन्नय बगार दू जावन म्हणल्या मोगान पळयतले सुदर्शन व्हरतले आनी तांचें कुटामो नंदन करच्याक सुखी करच्याक हर प्रयत्न करच्याक तिका सांगात दितले. असलो बरवसो कुटुंबाचीं वडिलां तुमकां दितात आनी ह्या बरवशान तुमी दयकन तुमच्या भुरग्याक ह्या कुटुंबाच्या ती ओपसून दिवच्याक विनंती करता. भाग्याला उरसा बसून आज दिले ओपसून ये गोखले मुका सोडून ये गोखले उजव्या पायान. सुनील पळयल्ले बरी ना आडांक घडटात न्हय गे वारे कापूर बाय. सैऱ्यानो आमी उबे रावया. दोन कुटुंबां दोन काळजां एक केल्ल्या रचणारा कर्गन दिवया लावदतेक सांगात दिवया. Laudate Domino, o mes gentes, o mes populi, coniam confirmata est, super nos misericordia eius, et veritas Domini manet in aeternum, et veritas Domini manet in aeternum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Laudate Domino, o mes gentes, o mes populi, coniam confirmata est, super nos misericordia eius, et veritas Domini manet in aeternum, et veritas Domini manet in aeternum. सैऱ्यानो घट्ट जेवल्यात गे नुस्त्याक आलें मास वाव देखून आमी घट्ट जाप दिवंक आतां हुर्रे म्हणूंक जायत गे. पयलें हुर्रे नवऱ्या केल्या कुटुंबाचें, दुसरें हुर्रे व्हंकले केल्या कुटुंबाचें, तिसरें हुर्रे आमी सगळ्यांनी सांगाता मेळोन रावोंक ना. तिसरे फावटी हुर्रे म्हणचें शेजारच्यांक पुरो जाग जायचें. रेडी आहात सैरे? रेडी आहात? 3 cheers to सुनील अँड लविना. हिप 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 हिप. वाव देव बरें करूं तुमकां समजता.
आशेऊन रावली लग्ना बादाच्या पवित्र संस्कारात कुटुंबा आमची एक जाली काळजात उमळणारी मनात आशेऊन रावली लग्न बांधाच्या पवित्र संस्कारात कुटुंबा आमची एक जाली स्वालो बाय सोबाय तुझी रुपणे तुझे कसला काळजामती लजे गालाय तुझ्या शेगुणानी जीण मुजी भांगार तुझे हाती बांध हो आमचो अमरो साथ सागून या संसारी मोग हो आमचो सदा बाळू लग्न बांधाच्या पवित्र संस्कारात कुटुंबा आमची एक जाई फेस्ता सातेंत थंयसर म्हाका भेटले उतरांनी तुज्या पिशार घाले फुलां तुऱ्यान म्हाका सदां विकयले जिणे संगातीन म्हाका दिसले सुरगी बापाची मजत मागया नव्या जिणेकास मेट काडया वडिलांचो आधार सोदया आशेऊन रावली लग्न बांधाच्या पवित्र संस्कारात कुटुंबा आमची एक जाली
love you. In your eyes, oh my love, I need you here. Set my soul on fire. Bogna turo fulta Tudzie węgiet go moga Motik suszek lapta Tudzie węgiet go moga Kalza buk niuta Tudzie węgiet go moga Maka cały serta Tudzia utrani Sobit sopnani Bărlain jivit tu e muje Tu काच साशेव तू काचला लेव जाला हे जीण मोगा तुझे तुझ्या तोंडार हासो फांकून केलाय तुवे मान हे पिशे सासनान तुझो जाला देखून तुंच गो फुडार मोगा मुझे तुझे वेंगेत गो मोगा बोगना तुरो फुलता तुझे वेंगेत गो मोगा म्हाका विसरता Stars are really shining in the sky. Baby, don't you say goodbye. I'll never fall. Love you. Trust me, this is not a lie. First time I looked in your eyes, I was dazzled by your smile. Oh my love, I need you here. Set my soul on fire. तुझ्या मधुर स्पर्शान मन है बिस्वाला तुझेंच रूपणे मोगा म्हाका मेसवाला तू मुझे काळजा मारी जातांगो हांव तुजो राय तूच मुझे मोगा काळीक सदांच गो तू म्हाका जाय सदांच गो तू म्हाका जाय तुजे वेंगेत गो मोगा बोगना तुरो फुलता तुझे वेंगेत गो मोगा म्हाका विसरता सोबयलाय मुजो संसार तुजेच खातीर विणलाय उमाळ्यांचो हार सासनान तुजो मोग करतलो काळजांत म्हाका लिपय वेंगेत ओडून मोगाली साव सदांच गो म्हाका शिकय सदांच गो म्हाका शिकय तुजे वेंगेत गो मोगा बोगना तुरो फुलता तुझे वेंगेत गो मोगा मोतीक सुशेग लाभता तुझे वेंगेत गो मोगा काळजा बूक निवता तुझे वेंगेत गो मोगा म्हाका विसरता तुझ्या उतरांनी सोबीत सपनांनी भरलाय जिवीत तुवें मुझे तू काच साशेव तू काचला लेव जाला हे जीण मोगा तुझे तुझ्या तोंडार हासो फांकून केलाय तुवें मान हे पिशे सासनान तुजो जाला देखून तुंच गो फुडार मोगा मुझे तुझे वेंगेत गो मोगा बोगना तुरो फुलता तुझे वेंगेत गो मोगा म्हाका विसरता Forever seems like a long time, but nothing seems like a long time when
I am with you. I feel like I'm walking on water since the day that I asked your father to let go of his daughter. So give me your blessing, sir. I'll give her all that I've got. It doesn't look like much, but it sure feels like a lot. Let her take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand again and again. Right where we stand. I never really know what love is, but whatever it is, I feel it in your kiss. You waltzed in like somebody planned it all. I feel right where I belong. At least all weak, my heart is strong. So give me your word, and I'll give you all I got. No, we don't have much, but it sure feels like a lot. So take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand again and again. Right where we stand. Take my heart and take my hand. I'll be your lover and I'll be your friend. Take my heart and take my hand again and again. Right where we stand. Too good to be true. I wanna spend my life with you. I wanna spend my life with you. Too good to be true. Wanna spend my life with you. Wanna spend my life with you. मुझा जीने बुकांतली पाना, मुझा जल्मा दिन्स लिखताना, सर्गी बापान जिणे वाटेर, मुझो सांगा दिवचाक तुका नेमला, लग्ना बेसांत मोगान एकटावन, कुटमा जिणे कामका ताणे विंसला. ये तर सुरवात कर्या, कुटाम रूपीत कर्या, देवाक मानवोन मोगान जियेव्या. काष्टान सांगात दिवून सुखान संगी मेळून, एकामेकाक समजून चलुया. म्हज्या जिणये बुकांतली पानां, म्हज्या जल्मा दीस लिखतना, सर्गी बापान जिणये वाटेर, म्हजो सांगात दिवच्याक तुका नेमला.
लग्ना भेसांत मोगान एकटावन कुटमा जिणये कामकाज आणे विंसला ये तर सुरवात करया कुटाम रूपीत करया देवाक मानवोन मोगान जियेव्या कष्टान सांगा दिवून सुखान संगी मेळून एकामेकाक समजून चलुया एकामेका खातीर केदनाय वेळ आसूंक जाय सोडदोड सोशणी कायेन कुटां मुखार व्हरूंक जाय मोग मैपास मागणे राजार कुटुंबांत आसूंक जाय मालगड्यां सोमान भुरग्यांक ल्हानतावन शिकोवंक जाय एकामेका खातीर केदनाय वेळ आसूंक जाय सोडदोड सोशणी कायेन कुटां मुखार व्हरूंक जाय म्हज्या जिणे बुकांतलीं पानां म्हज्या जल्मा दीस लिखताना सर्गी बापान जिणये वाटेर म्हजो सांगात दिवच्याक तुका नेमला एकामेका समजा नासता कुटुंबा सोमान लेकी नासता कितली लग्न वेगळा साराक बली जाली आमचे मोदे केदनाय तशें जावचें नाका दुबाव दुडवान कुटुंबाक बादाक हाडचें नाका एकामेका समजा नासता कुटुंबा सोमान लेकी नासता कितली लग्न वेगळा साराक बली जाली आमचे मोदे केदनाय तशें जावचें नाका दुबाव दुडवान कुटुंबाक बादाक हाडचें नाका म्हज्या जिणे बुकांतलीं पानां म्हज्या जल्मा दीस लिखताना सर्गी बापान जिणये वाटेर म्हजो सांगात दिवच्याक तुका नेमला लग्ना बेसांत मोगान एकटावन कुटुंबा जिणये कामकाज आणे विंसला ये तर सुरवात करया कुटाम रूपीत करया देवाक मानवोन मोगान जियेव्या कष्टान सांगात दिवून सुखान संगी मेळून एकामेकाक समजून चलुया
Don't think about it, just move your body. Listen to the music, sing oh yeah oh. Just move those left feet, go ahead get crazy. Anyone can do it, sing oh yeah oh. Show the world you got that fire. Feel the rhythm getting louder. Show the room what you can do. Prove to them you got the moves. Hey, I don't know about you, but I feel better when I'm dancing. Yeah,